आज आमी आसात ते मालबाट मडगांव आसात आनीक मालबाटांक एक घराक उजो लागले कडेन आसा आनीक हो उजड जवळ जवळ 7 सुमार लागलो जेन्ना घरचीं जीं आसात ही थोडी भायर गेली थोडी रुमां आसली आनी उजो कसो लागलो म्हूण तो आजुनी कांय कळना। उजो इतलो व्हडलो जालो की हो उजो पालोवपाक जवळ जवळ 3 फायर टेंडर जे आसात हे मडगांवचे थंय पावले आनीक बरें जालें की हो जो उजो पेटलो तो रोखडेच फायर ब्रिगेड कित्याक थंय साकून फायर ब्रिगेड मातशी लागीं आसा आनी फायर ब्रिगेडी येवपाक खरोच बरो रोखडेच पावली आनी तेणी तो उजो जो आसा हो कंट्रोलाक सद्याक हाडले कडेन आसा। फायर सिने विशांता कडेन घराक उजो लागलो म्हणून आमकां कॉल येयलो इमिजिएट आमी येयले हिंगा 1-2 मिनटां भितर पावले आमी जाल्यार उजो लागला बरोच मोठो आसलो उजो म्हणटकीर हांवें दुसरी सेकंड आमची गाडी आपयली मडगांवच्यान आनी तेजे भितर आतां कंट्रोल केलो उजो आनी वेर्णाची एक गाडी आपयली टोटल 3 गाडयो मारून आमी ते कंप्लीट उजो पालयलो।